like, subscribe and get notified. A massive fire erupted at a laterite quarry in Chandimal Kashti in Sanvodem on Saturday. The abandoned quarry was used as a dumping site for barrels filled with chemicals. Firefighters were working to control the fire and stop it from spreading to nearby village. The entire surrounding forest area was on fire, generating intense heat and smoke. हांव आसा BNF प्लांट कश्टी ह्या भागाक आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगा जे हे केमिकल वेस्ट आसा हे सगळे हेका हांगा उजो लागलो आसा. उजो पालोवपा खातीर जे कुर्चडे फायर ब्रिगेडाचे 2 गाडयो हांगा येयल्ले आसा. पळोवंक शकतात हो केदो मोठो उजो आसा तो सगळे जी एरिया आसा फूल जे केमिकलान खंय तरी जी वस्तू आसा तेणी भरलेली ती सगळी उजो लागून सगळी लासोन गेल्ले आसा आनी हो जो धुकोट आसा हो 2-3 किलोमिटर्सान सुद्दां पळोवपाक मेळटा. आतां हांगा सध्या सगळे मामलेदार धरून ते सगळे प्रशासनाचे लोक एक जाल्ले तशें गांवचे लोक एक जाल्ले आसा. आतां गांवच्या लोकांचें म्हणणें आसा की तेणी हे जे कचरो तो केमिकल वेस्ट आसा हे सगळें हांगा उडयत तेजी कंप्लेनी केल्ल्यो पंचायतीन पूण खंय तरी पंचायतीन हेजेर दुर्लक्ष केलें आनी आतां हे सगळी घटना घडलेली आसा. ती आख्खी जी एरिया आसा रानाक सगळो उजो गेल्लो आसा. पळोवंक शकता फायर ब्रिगेडीचे जे फायरमॅन आसा ते सगळो उजो पालोवपाचो प्रयत्न करतात पूण खंय तरी अशें दिसून येता की हो उजो जो इतलो भयानक आसा की हो खंय तरी एक या 2 दमकल ज्यो गाडी आसा तेंच्यान पावलोवपा ना. हेका एक 5-6 तरी दमकल गाडी जाय जेणे हो उजो कंट्रोलाक हाडूंक शकता. There was a fierce confrontation between the locals and the concerned panchayat member, whether they have to stop the chemical carrying vehicles, or whether the panchayat member should monitor it. The panchayat member pretended not to know of the chemical dumping. तुमची कंप्लेंट पावना ऐकूच त्याने तुम्ही सांगप न्हू गावाला का प्रॉब्लेम जातलो म्हणून त्याने तुम्ही कशी वगैरे रावल्या. तुमका कायच खबर ना सरपंच पंचा कायच खबर ना आमची कायच खबर ना. तू सांगता आमका गावाक एकर गाडी हाड पळोवपाची म्हणून आम्ही सांग आमने 40 घरा भितर कोण रावता. तू कंप्लेंट दिली म्हणटा न्हू बरोबर आसा कळलंय. तू दाखय मग कंप्लेंट खंय ती. आम्ही ती गाडी हाडयतली आनी दितली म्हणून असलेली गाडी तुका आम्ही त्या दीस फोन केलो तू पंच ते म्हाका लागना तू पंच कोणा लोक आमकां लागना मरे तुवें विजीट घेतली. तुम्ही विशय कितें म्हाका सांगूंक ना रे. आमची मिटींग सांगले की सुदेशान घेतली स्पीकर घातला बाई म्हणून सांगला जाला तुम मरे बरें ओके ओके म्हणल्यार तुवें बंद केलें. आमी बबनाक फोन केलो बबन म्हणपालो बरें आपल्या खबर आसली ती कंप्लेन म्हणपालो हे ते जाल्यार सगळ्या बरें तुमी एक बरोवन दिया म्हणपालो. आनी कितें सांगपाक लागलो गाडी जे स्पॉटार येत पळय तेन्ना धरा आनी हें करा. आमी रावल्या कित्याक गाडी स्पॉटार मेळ्ळी धरली कितें कोणा घालता म्हणून आनी आमी आतां लेटर बरोवन जालें. लोकांनी सांगल्या त्या प्रमाणे हांव तुका सांगता पळय लोकांनी सांगला पंचा सांगलेले सरपंचा सांगलेले हे आमकां करना. लोकांनी सगळ्या कळयल्लें आसा ऑथॉरिटी कळयल्या ऑथॉरिटीन एक्शन घेवना. हेजेर आतां हायर ऑथॉरिटीन एक्शन घेवचें पडटलें आनी हायर ऑथॉरिटीन विचारचें पडटलें. लोकांनी तेंच्यांनी कंप्लेन बरयल्ली सो तेंच्यांनी कंप्लेन दिवनच दिली रिसीव ना तेंचे कडेन. तेंच्यांनी लेटर बरयल्या ते आमी दाखोवपाक शकता. हे आमी जबाबदार आमी लोकांक लागून जबाबदार. आमकां इतलेशे कितें करता जाल्यार आमकां कोणी येवन धरता. ऑथॉरिटी इतलेशे कितें एक लाकूड मारता एक आनी कितें करता जाल्यार रोखडे आमकां ऑथॉरिटी दिता. तुमी पळयता सगळे लोक आतां आमी लोकां बरोबर आसा. लोक आमगेले कशे उलयता ते लोकांनी कळयल्ले जाल्यार पंचा सरपंचाक कळयला. आतां तुमकां खंय दिसता की पंच आनी सरपंच रिस्पॉन्सिबल आसा हे सगळे गोश्टी. ऑलवेज आमकां आसपाक अशें दिसता कित्याक लागून आमी इतली आतां इतली जाता तें आमकां खबर ना. आमगे पंचायत आमकां जर खबर ना हें तें खबर ना जाल्यार खबर आसतलें कोणाक. The local panchayat member said there was need to identify who is dumping the chemicals and action should be taken. हे प्रकरण कितें म्हणून कांय खबर ना आमकां. हो खंयच्यान तरी कोण तरी खंयचे इंडस्ट्रीचो कचरो हाडून घालता हे ते सिद्ध जाता. ते पयल्या भितर ते कचरो म्हणटा तसलो इंडस्ट्रीचो सिद्ध जाता. पूण कोण घालता आनी कोण हाडटा तें म्हाका कांय तरी खबर ना. आनी पयर एक दीस तरी अशें गांवकऱ्यांची कितें तरी मिटींग आसलेली आनी ताणें ते मिटींगेक म्हाका आपयलो म्हणजे ह्या कचऱ्या बद्दलच. त्या दिसा हांव घरा कडेन नासलेलो हांव म्हणलें घरा कडेन ना आनी तांकां म्हणलेलें कितें तुमी कोणाकय नोट करात आनी एक म्हणलें पंचायतीक तुमी कंप्लेन दिया म्हूण सांगलें तांकां. पूण तेंच्यांनी अजून पर्यंत कंप्लेन दिली ना अजुनूय.
आणि हे जे हांगा हे पळय घालतात कोण तो हे मोठे व्हडले ऑफेन्स जावन आसा. ह्या विशयार लोकांचे खूप त्रास जातले लोकांक हेजेर. ते गार्बेज ही आयज गव्हर्नमेंट आमचे मोदीचे आणि आमचे डॉक्टर सावंताचे विजन आसा की कचरा मुक्त हे भारत देश करचो म्हणून. आणि जर हे असले करपाक जर कोण ऑथॉरिटी खंयचे जर हेंका कोणा परमिशन दिता आनी कितें दिता जाल्यार हेंका काडून सोमते भितर उडोवपाचें आसा. आनी हो कोण तो कचरो घालता आमी आयडेंटिफाय करतलो जाल्यार हे जो स्पॉट आसा तो कोण भोगता आनी कोणा अंडर आसा हे पयलीं हेजेर इन्क्वायर जावपाक जाय. फायर हांगा जो आसा एक चिऱ्याचो खण आसा आनी विच इज अराउंड 20 मीटर डीप आसा. आनी ही जी फूल जी डीप जी आसा तितली फूल वेरियस केमिकल्स आसा ते इंडस्ट्रियल केमिकल आसा ते हांगा स्टोर केल्ले आसा आनी तेका कंटिन्युअस बरोच मेजर फायर जाल्लो आसा. आमी ह्या फायरा भितर हेंय पळयलें की वेरियस जे टीन आसतले किंवा कॅन आसा अश्यो वस्तूय हांगा ब्लास्ट जाताल्यो. सो आमकां भितर एक्झॅक्टली कितें कितें फायर जाता तें कळना. पूण इनिशियल स्टेजीचेर आमी जे सरावंडींग एरिया आसा ती फूल कॉर्डनिंग करून फूल फायर फायटिंग जो आसा ते सायडीचे आमी बॅरिकेडिंग केल्ले आसा. कारण लागीं गांव आसा गांवाक तेजो इफेक्ट जावपाक जायना आनी जाता तितलो स्मोक कमी जावपाक जाय हेजे आमी प्रिकॉशन घेवन फायर फायटिंग चालू आसा. अजून बेज ऑफ द फायर मेन हार्ट ऑफ द फायर आसा ती अजून एक्सटिंग्वीश जावना. पूण इनिशियली आमी सरावंडींग जी आसा ती फूल टोटल कंट्रोल केल्लो आसा. आतां मुखाल्ले स्टेज जेन्ना आमकां बाकीची ऑथॉरिटी कडल्यान फॅसिलिटीज मेळटल्यो जश्यो आमकां JCB जाय पडटले किंवा बाकीचे इक्विपमेंट्स ते पावतकीर आमी रिमेनिंग जो आसा तो फूल 100% एक्सटिंग्वीश करतले. हो सगळे जो दोंगर भाग आसा हो सगळ्या पसरलेलो आसा. आतां गांवच्या लोकांचें म्हणणें आसा की जे हे कचरो आसा हो सगळो केमिकलाचो हो सगळो हांगा हाडून उडयताले आनी तेणी तांकां फोटो प्रूफय दाखयले पंचायतीक. पूण पंचायती जे स्थानीक पंच आसा तेणी सुद्दां हांगा केन्ना येवन पळोवना. आनी ते पंचा कडेन जेन्ना आमी उलयले तेन्ना तेणें सांगलें की आपणाक खबर नासलेलें. आतां खंय तरी दिसून येता की पंचायती भितूर खंय तरी भितूर आसलेले खबर आसून सुद्दां हेजेर एक्शन घेवना. आतां पळोवंक शकता सगळो काळो सगळो धूर आसा आनी एकदम दोळे जळटा हे धुरा पळोवंक शकतात. सगळे एरिया आसा अशी सगळी सारकी उज्यान भरलेला केमिकलाचो काळो धुंवर सगळ्याक पसरलेलो आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.